नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। गोंयकारांचेर आता एक मोठे संकट येवपाचे आसा आणि संकट म्हटल्यार स्मार्ट मीटर। आयज भारतभर ह्या स्मार्ट मिटराचो विरोध जाता आणि वेगवेगळे व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर येता जेणे करून हो स्मार्ट मिटर कोणाच्या घरांत बसयला पळय तांकां कशें फेस करचें पडटा ते प्रत्येक जण व्यवस्थीत सांगता आणि हेजेर खरें म्हणशात लोकांनी गोंयकारांनी स्पेशली विचार करपाक जाय। जे मान्यता प्राप्त सरकारीन आमच्या घरांत मिटर बसयल्ले आसा पळय ताका खंयच्या एखाद्या गोंयकारान विरोध केला जाल्यार सरकारान किंवा वीज खात्यान सांगचो। व्यवस्थीत बील भरणारे आमचो मिडल क्लास आनी गरीब लोक हे सदांच मरे आपली लजेक रावता आनी सिस्टमॅटीक आसता। हाय प्रोफायल लोकांची बिलां मरे म्हाका दिसता वर्सभर 6 म्हयने पेंडिंग आसता। हे सगळे जनतेक खबर आसा, वीज खात्याक खबर आसा आनी सर्वसामान्य जे इंजिनियर आसा डिपार्टमेंट तांकांय खबर आसा। आता उरलो प्रश्न स्मार्ट मिटराचो। गोंयकारांक अजून सुद्धा जे सिजनस कांयच कळना। हांव परत सांगता, आयचे घडीक ज्या गोंयकारांक जो 100, 200 किंवा 500 सुद्धा बिल येता पळय, 100 येता ताका 1000 येतले, 200 येता ताका 2000 येतले, अशें अवाढव्य मरे तुमकां लायटीची बिलां येतली। आनी जे टाटा स्कायचे आमी रिचार्ज करता पळय त्या प्रमाणे आमकां रिचार्ज करचे पडटा पयले इन एडवान्स। आनी जेन्ना ते आमचे टाटा स्कायचे म्हयन्याचो काबार येता पळय अचानक आमची वीज वयतली आनी तुमी अंधारान रावतले आनी तुमकां प्रश्न कोणाक करपाक धरूंक जाय हेंच्यांनी। तुम्ही त्या अंधारान बसपाचे किंवा तुमचे पैसे आसा दुसरे परत रिचार्ज करून लायट घेवपाची, ही अधोगती आता गोंयकाराचेर येवपाची आसा। आमी गोंयकार वेळीच जागे जायना आनी हे स्मार्ट मिटराक आमी विरोध करिना जाल्यार आमी रेडी रावपाचे अवाढव्य लायटीची बिलां भरपाक। पयलींच गोंयची जनता त्रस्त आसा म्हारगायेन। म्हजें घर येवजण हाडून सरकारान एक तरेचो लोकांक लाभ दिवपाचो प्रयत्न केला, दुसरे तरेन स्मार्ट मिटर बसोवन सर्वसामान्य जनतेची लुबाडणूक करपाचो एकमेव प्रयत्न सरकारान चालू केल्लो आसा। हांव म्हणटा प्रत्येक राजकीय पक्षान किंवा नॉन पॉलिटिकल लोकांनी भायर सरचे आनी हेका विरोध करचो, नाल्यार तुमची मरे ही बोल्सां खाली करतले आनी फक्त मजा पळयतले आनी तुमकां गृहीत धरतले। गोंयकाराचेर आमी कितेंय थापले जाल्यार गोंयकार हे गप्प बसणारे मनीस, हे करूंक दिवनाका। एक जन आंदोलन जावपाक जाय, स्पेशली म्हणटा ते स्मार्ट मिटरा खातीर। भायर सरा, उठा, जागे जाया आनी दुसऱ्या मनशाक जागे करा। देव बरें करूं।